मगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागता आयचे दिस ती आमकां नितीवंतपणा विशांत आनी विस्वासीपणा विशांत आमकां समजणी दिवन आसा. आमी नितीवंतपणाचे आनी तशेंच विस्वासीपणाचे व्यक्ती जावन जियोंक जाय म्हणून आमकां उलो दिवन आसा. ह्या संवसारांत आमी जिवन आसा. देवान हो संवसार असलो आमच्या ताब्यान दिला कितें आमच्या लागीं आसा तें पुरा देवान आमकां दिल्लें जावन आसा. ह्या संवसारांत आमी देवाचे सेवक आनी कारभारी जावन आसा. कुटुंबां समाजीन पौसभेंत संघ संस्थेनी देवान आमकां कारभारी जावन नेमला, आमकां जबाबदारी दिला. कितें जबाबदारी आमकां देवान दिला ती आमी प्रामाणीकपणान विस्वासीपणान आमी करूंक जाय. पूण थोडे फावटी आमच्या वैयक्तीक फायद्या खातीर आमी अन्यायाची वाट धरता. आमी अविश्वासी जाता. आमची जबाबदारी आमी बऱ्या तरां करिनासतना हेरांक आमी लुटता, अन्याय करता. हेरांक कितें फावो जालें तें आमकां आमी जोडून घेता. अशें आमी देवा मुखार आनी समाजींत अन्यायान अविशपणान आमी जियेता. वय आमी अन्यायान आनी अविशपणान जिवन लोकांक आमी पटोवया, देवाक आमी पटोवंक जायना. देव सगळें आमची कर्तुबां पळयता आनी हे दीस आमच्या जिविताचें लेख तो घेता म्हणलो संदेश आनी चत्राय आयचे दिवस ती आमकां दिवन आसा. आयच्या पयल्या वचपांत आमी पळयलें हामोस प्रवादीच्या काळार इज्रायलांत असलीच परिस्थिती आसली. ग्रेस मनीस दुबळ्यां लुटतले, तांचें शोशण करतले, अन्यायाची वाट धरयेन व्यापार धंदो करयेन ग्रेस जातले. त्या दिवन आमोस प्रवादी हें पुरा खंडन करयेन सरे स्पर्धे सगळें पळयता आनी हे दीस तुमची जडती करता म्हणून तांकां जागवणी दिवन आसा. वय आज आमी समाजीन तशेंच करनासा. आमच्या फायद्या खातीर व्यापार करतना वस्तू विकतना नाकारे वस्तू आमी विकता. नाना तरांचें कॅमिकल आमी भरसून घेवन आमी फायदो जोडता आनी हेरांची भलायकी आमी विबाडता. हें सगळें देव पळयता आनी हे दीस देव आमी केल्ले सगळे कर्तुबाचे लेख आमच्या थान विसरतलो आनी आमकां फावो ती शिक्षाय दितलो म्हणली चत्रा हें वाचप आमकांय दिवन आसा. तशें आयच्या बांजलांत आमी पळयलें तो धन्याचो कारभारी ताच्या धन्याची आसबदी पुरा विबाडता. अविस्वासीपण तो दाखयता. त्या देखून धनी ताका कामांतलो काडटा म्हणटच वेतना सयत पडकिरे लेख पाक दिवन तो वेता. वय आमी ह्या संवसारांत देवाचे कारभारी जावन आसा. त्या देखून देवान दिल्ली जबाबदारी बरे तरेन आमी करूंक जाय. विस्वासीपणान आमी आमची जबाबदारी केल्यार आमकां व्हड संगतीची जबाबदारी देव फावो करता. त्या देखून विस्वासीपणान जियेल्यार आमच्या जिविताक गौरव येता, लोक आमकां पाती येतात. अविसपणान आमी जियेल्यार आनी तेची वाट आमी धरल्यार आमच्या फायद्या खातीर आमी वांगडा वांटो धरल्यार आमी कितें पुरा पणजयता तें आमकां संतोश दिना, भद्रते दिना. अन्यायान आनी अनितीन कितले आमी ग्रेसकाय जोडल्यार आमकां ती ग्रेसकाय सर्गेच्या राजाक व्हरून पावयना. पूण समाजेंत तशेंच पौसभेंत आनी देवा मुखार मनशा मुखार आमी नितीन जियेल्यार विस्वासीपणान जियेल्यार असलेशे गूण आमकां सर्गेच्या राजा व्हरून पावयतात. त्या देखून आमी कुटुंबां समाजीन पौसभेन संघ संस्थांनी देवा मुखार आनी मनशा मुखार आमी नितीन जियोन घेवन आनी विस्वासीपणान जियोन घेवन आमी सर्गेचें राज जोडूंक जाय आनी सर्गेचें इनाम आमचें कन्न आमी घेवंक जाय म्हणलो संदेश आयचे दिस ती आमकां दिवन आसा.